आज दोन जे 3.2 cubic meter Tata Intra V 30 garbage truck चे उद्घाटन हांगा हजर आसा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर श्री रवी नायक, तशेंच आमी हांगा आमचे वायस कावन्सिलर्स, तशेंच गांवची सीओ शुभम नायक, तशेंच हांगासर म्युनिसिपालिटी सगळे स्टाफ आसा. आज जे आमकां खूब खबर आसलें, फोंडें शहर निवळ दवरपा खातीर आमी म्युनिसिपालिटी सगळे वर्कर्स, आमी सगळे कावन्सिलर्स सगळे वावुरता आनी त्या दृश्टिकोनात आमी आज आनी दोन जे Tata Intra V 30 3.2 cubic meter garbage truck, जे क्लोज ट्रक जे आसा, फाटल्यान क्लोज आसतले ते ते आमी घेतला आनी ह्या हातूंत आमकां एक एडिशन जाता आनी आमकां ते गोडान ते हे दोनूय ट्रक वेट वेस्ट कलेक्ट करपाक आमकां खूब मदत जातली. तशेंच आमी आठ व्हेकल्स जे आमी स्क्रॅपाक काडला, ते आतां तातूंत चार हुपर आसा, एक मारुती झेन आसा, एक एसेंट आसा, टाटा 407 आसा. अशे टोटल आठ गाडयो आमी स्क्रॅपाक ऑलरेडी काडिल्ले आसा. तेजे SWMC, solid waste management, तांकां जे गव्हर्मेंटान सर्कुलर काडल्या प्रमाणे तेणी तें व्हॅल्युएशन करचें पडटा, तेणी टेंडर करचें पडटा. पूण आमी ऑलरेडी ती आतां फायल ऑलरेडी 3-4 म्हयने जाले मूव केला आनी फेब्रुवारीन ते मूव केला फायल. ती अजून पर्यंत आमी फॉलोअप करत आसा. सो आतां तेजे ते आठ गाडयो जवळ आमी स्क्रॅपाक काडली आनी ते व्हॅल्युएशन जावन समज टेंडर जाले जाल्यार आमकां तें बऱ्याक पडटलें की हांगा जी स्क्रॅप व्हेकल्स जे आसा ते आमी घेवन मागीर हें करून आमकां नवी गाडी आनी घेवपाक सुद्दां हें मेळटलें आनी फंड्स. आनी आनी दुसरी आमी नवी हर्स व्हॅनी आमकां थोड्या दिसांनी आमकां मेळटली. सप्टेंबर फर्स्ट वीक आमी नवी हर्स व्हॅन जी आमची ती खूब ओल्ड जाल्यात, तेच्या खातीर आमी एक नवी हर्स व्हॅन तें आमचें प्लॅनिंग आसा. तशेंच आनी ट्रक आमी घेवपाक सोदता ते हेच्या खातीरूच, ड्राय वेट वेस्ट हे सगळ्या खातीर. सो आमी फोंड्या शहर निवळ करपा खातीर कटिबद्ध आसा. सगळे आमचे कावन्सिलर्स, आमचे वर्कर्स, चीफ ऑफिसर, इंजिनियर सगळे आमी काम करता. त्याच ठिकाणी आमी वेगळे वेगळे जे फंड्स आमकां येता गव्हर्मेंटाचे, 15 फायनान्स आसूं, 14 फायनान्स आसूं, टायड ग्रांट्स, तातूंतले आमी सगळे फंड्स जे आमी केरिया प्लांट आसूं, थंय मागीर अशे व्हेकल्स घेवपाक आमी ते यूज करता, जेणे की जेणे की आमी सगळे शहर निवळ. आमचे सरकाराचे प्रयत्न आसा आनी प्रत्येक म्युनिसिपालिटी जे शक्य आसा ते त्या प्रमाणे आमी तांकां मदत करता. जावं व्हॅनी दिता, हर्स व्हॅन दिता, जावं आंबुलन्स दिता, जावं अशी कचऱ्याची गाडी दिता. आनी आमचे हे सगळे कडेन आसा गोंयांत. आमकां फोंड्याकूय आयज आमच्या म्युनिसिपालिटीक दोन मेळ्ळेले आसा, प्लसूय आतां मागीर फुडें आंबुलन्स तिवूय मेळटली. म्हणजे सगळे तरेची आमी गोंयभर जे म्युनिसिपालिटी आसा त्या म्युनिसिपालिटीक आमी मदत करता की आमकां हे तेणे करून कौन्सिलरांनी सगळे तरेची निवळ स्वच्छ दवरचें आमकां दिसता. आनी म्युनिसिपालिटीचे जे आसा कामगार तेणीय स्वच्छ दवरचें सगळे तरेचें. आनी आमचें काम कितें, स्वच्छ दवरपाचें, नितळ दवरपाचें, लोकांक बरें हें आमचें म्युनिसिपालिटीचें प्रशासन दिवपाचें, हें सगळें तरेचें काम आसा तें म्युनिसिपालिटी करता. आनी आमचे सगळे गोंयभर आनी फोंडेची म्युनिसिपालिटी रितेश नायक, मागीर तेका सगळे कौन्सिलर वांगडी सगळे एकमतान काम करता, सगळे एकत्र येवन काम करता आनी लोकांक बेनिफीट फायदो दिवपाचो प्रयत्न करता.